नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, सध्या TCP ऑफिसा कडेन बरोच बोवाळ चल्ला आनी तो बोवाळ आतां आझाद मैदानाचेर पावलो. शिरदोन पाळें हांगा ज्या तरेन लँड कन्वर्शनां जावन थंय मेगा प्रोजेक्ट येवपाक लागल्या, हावजींग प्रोजेक्ट आनी बाकीचे वेगवेगळे हे कमर्शियल प्रोजेक्ट येवपाक लागल्या, ताच्या विरोधांत गांवचे लोक एकवटले आनी ताणें काल TCP ऑफिसाचेर धडक मारली. आमदार विरेश बोरकार आनी तांचे बाकीचे वांगडी हे जाप विचारपाक आयिल्ले TCP ऑफिसांत की तुमी कशा तरेन आनी खंयच्या कायद्या सकयल ह्यो सगळ्यो लोकांच्यो जमनी ह्यो तुमी कन्वर्ट करता, गांव तुमी कन्वर्ट करता आनी आशिल्ले थंयचे जे हॅबिटेट आसा, थंयचे थळावे लोक रावपी आसा, तांच्या मुखार तुमी अशा तरेन कशें संकट हाडपाक शकता. विशय वाडलो, तांणी थंयच ठपकल मारली, ते थंय रावले, तांणी थंय उठपाक नकार दिलो आनी हळू हळू वातावरण खूब तापपाक लागलें. आनी आज सकाळीं तांकां सगळ्यांक पुलीस बळाचो वापर करून थंयच्यान विरेश बोरकार आनी बाकीच्यांक पुलिसांनी अक्षरशा खेचून म्हणटा तशें भायर काडले. एखाद्या आमदाराक अशे तरेन मॅन हँडल करप कितपत योग्य आनी हे कितपत लोकशायेंत बसता असो प्रश्न LOP म्हणजे लिडर ऑफ ऑपोजिशन विरोधी पक्ष नेतो युरी आलेमो हांणी आज विचारला. आनी ज्या पुलीस अधिकाऱ्यान जो PI आसा ह्या सगळ्या गजालींक जबाबदार, ताका इमिडिएट सस्पेंड करा अशी ताणें मागणी केल्या. इश्टानो, 39A हें स्क्रॅप करा, हें काडा आनी 39A अंडर ज्यो जमनी इलिगली ज्यो कन्वर्ट केल्या आनी जे मोठे बिल्डर्स आसा, बिल्डर लॉबी आसा, मेगा प्रोजेक्ट जे आसा, तांच्या खातीर ह्या कलमाचो वापर सरकारान केला, ते सगळ्यो जमनी आनी ते सगळे निर्णय ह्यो परत ह्यो आशिल्ल्यो तश्यो जावपाक जाय कशी मागणी ह्या लोकांनी सगळ्यांनी केल्या. ह्या पयलीं इनफ इज इनफ ह्या मुवमेंटाच्या सकयल जस्टीस फर्दीन रिबेलो आनी तांच्या वांगड्यांनी जो 10 पानी चार्टर तयार केला मागण्यांचो, तातूंत ही एक मागणी आसा 17(2) आनी 39A ही स्क्रॅप करा अशी ताणें मागणी केल्या. TCP एक्टाच्या अंडर ही कलमां नव्यान इंट्रोड्यूस करून किंवा तातूंत दुरुस्ती करून फाटल्या दारान लँड कन्वर्शना खातीर सरकारान हो एक मार्ग आपणाक दवरिल्ली, ही पळवाट दवरिल्ली आनी ताचो वापर करून बाकीचे सगळे कायदे धाब्यार बसून रिजनल प्लॅन कडेक दवरून ODP कडेक दवरून ज्या सर्रासपणान TCP मंत्रालयान आनी जाचो मंत्री विश्वजीत राणे आसा तांणी पुराय सगळे कायदे नियम सगळे धाब्यार बसून 39A वापर करून ज्या तरेन हें सगळें केलां, ताच्या विरोधान आतां इतली खतखत वाडल्या की लोक अक्षरशा रडटा आनी रडून आपली व्यथा सांगता. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयंट बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचे 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतले एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. पयशाचो हावेस हो कोणाकय कितलो आसचो ताका एक लिमीट आसता. सरकारान लोकांच्या विरोधांत कितली डिसिजनां घेवचीं, लोकांक कशें थंयच्यान एक मार्गाक आपल्या मार्गांतल्यान हटोवचें आनी लोकांक थंयच्यान सगळें हतबल करून थंयच्यान धांवडावन घालचें, हें कितले मेरेन करप सरकारान, हाका एक लिमीट आसता. पण आतां हें लिमीट इतलें क्रॉस जालां की लोकांक रस्त्यार देवल्या शिवाय, लोकांक प्रोटेस्ट केले शिवाय, लोकांक अग्रेसीव जाले शिवाय आतां लोकां मुखार आनी सरकारान कसलोच उपाय दवरिल्लो ना. आनी विश्वजीत राणे आपणाक जाय तशें स्टेटमेंट करपाक लागला. हरशींच ताचेर एक इमॅच्युअर असो ताचेर ठपको बसला. अतिशय हाची डिसिजनां, धोकादायक अशी डिसिजनां हो मनीस घेता. ही सगळीं गोंयच्या हाचेर येवपाची, उरार बसपाची अशी ही डिसिजनां आसा अशी टिका ही पयलींच जावपाक लागल्या. तातूंत विश्वजीत राणे म्हणटा
की लोकांनी आतां आपल्या घरा मेरेन येवपाची म्हणजे घरा मेरेन धडक दिवपाचो लोकांनी इशारो दिला. पण आपणाक प्रोटेक्ट करपाक खंय 5,000 खंय लोक आपल्या घराच्या अवती-भोवती आसतले आनी हे लोकच खंय आपणाक प्रोटेक्ट करतले. ताचे एक जो स्टेटमेंट आयला सोशल मिडियाचेर तो जस्ट तुमकां हांव वाचून दाखयतां. पीपल ऑफ सत्तरी वील प्रोटेक्ट मी, मिनिस्टर राणे. तो म्हणटा की आय रिसीव्ड अ मेसेज दीस मॉर्निंग दॅट पीपल वील कम टू प्रोटेस्ट एट माय हाऊस. आय हॅव नो प्रॉब्लेम विथ दॅट. इन फॅक्ट 5,000 people from Sattari will stay around my house and they are the ones who will protect me. मिनिस्टर विश्वजीत राणे. अरे पापिया, तू मंत्री कित्याक जालो? तू तुजी एक प्रायवेट सेना तयार कर. जशी ती उत्तर प्रदेश आणि बिहाराक बी ज्यो खाजगी सेना आसता ठाकुरांच्या आणि बाकीच्यांच्यो, तू एक सेना तयार कर आणि तुका प्रोटेक्ट करपा खातीर ती दवर. तुजी बॉडीगार्ड पुलीस दवरूं नाका, तुज्या हे प्रायवेट लोकांकच दवर. आणि मंत्री म्हणून जेन्ना तूं काम करता तेन्ना तूं आनी मंत्रालयान बी येवपाची गरज ना, तूं विधानसभेन वचपाची गरज ना. तूं बस तुज्या घरा आनी सगळ्यान थंयच्यानच जसो राजेशाही कारभार पयलीं चलतालो तसो तूं चलय. लोक जेन्ना प्रोजेक्टांच्या विरोधात किंवा लोक जेन्ना एखाद्या सरकारी निर्णयाच्या विरोधात प्रोटेस्ट करता तेन्ना तूं लोकांक धमकी दिता की आपल्या लोकांक हाडटलो आनी आपूण तुमकां मारतलो. ही धमकी ती. तुवें वेगळें सांगपाची गरज ना. म्हणजे तूं लोकांक झुजयतलो. सत्तरीचे लोक आतां जे प्रोटेस्टर कोण आहा तांच्या विरोधात उबे रावतले आनी तुका प्रोटेक्ट करतले. तुका कोण कित्याक प्रोटेक्ट करतलो? तुका प्रोटेक्ट करपाक पुलीस आसा, तुका प्रोटेक्ट करपाक गव्हर्मेंट यंत्रणा आसा, तुका प्रोटेक्ट करपाक तुजी सगळ्यो ज्यो पॉलिटिकल पावर्स आसा त्यो आसा. सर्वसामान्य मनशांक तूं प्रोटेक्ट करपाक कित्याक लायता? सत्तरीच्या लोकांक तुवें विकत घेतल्या? सत्तरीच्या लोकांक तुवें म्हणजे जशें तूं विचार करतलो आनी जशें तूं उलयतलो तशें सत्तरीचे लोक तुज्या फाटल्यान धांवतले? कित्याक धांवतले? तुवें जर 39A लावन जर तुमी लँड कन्वर्शनां मोठ्या प्रमाणात जर केल्या, आतां ताचे फळां ताचे प्रायश्चित घेवपाची आतां वेळ आयल्या. कारण लोकांक आतां सगळें कळपाक लागलां. तूं जे डेव्हलपमेंटाची भाशा उलयता तो डेव्हलपमेंट जर लँड कन्वर्शनां करून मेगा प्रोजेक्ट हाडपा खातीर आनी त्यो हावजींग जे प्रोजेक्ट आसा बंगले बांदपाक 100 200 अशे बंगले एका हातून बांदून गांवचे गांव उद्ध्वस्त करपाचे हाका जर तूं डेव्हलपमेंट म्हणटा जाल्यार तो डेव्हलपमेंट गोंयकार मान्य केन्नाच करचे ना. ह्या फुडें जर अजिबात मान्य करचे ना. तुजो डेव्हलपमेंट तुका लख लाभ अशें आतां लोक सरळ तोंडार सांगता. आनी तुवें आतां जी तुजी भाशा आसा जी धमकीची भाशा म्हणजे तूं इनडायरेक्टली लोकांक धमकी दिता की तुमी आयले जाल्यार 5,000 लोक तुमच्या स्वागताक थंय आसतले, म्हणजे तुमकां मारपा खातीर ते लोक थंय उबे आसतले. ही तुजी भाशा. एक मंत्री, जबाबदार मंत्री, आतां मेरेन इमॅच्युअर असो तुजे ठपको आशिल्लो पूण तूं इतलो बेजबाबदार आसा हें सुद्दां ह्या निमतान आतां कळपाक लागलें. आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तरी कित्याक ओगी रावता ताजे ह्या स्टेटमेंटाचेर? हे स्टेटमेंट कितें दाखयता? म्हणजे त्या मनशाचेर कोणाचोच कंट्रोल ना. तो मंत्री सरकारांतलो आसा पूण भाशा जी करता ती अरेरावीची भाशा, ती जणू काय फिडल अशा तरेची भाशा. तो राजेशाही आनी ती पयलींची जी ठाकूरशाही आसा तसली भाशा हो मनीस हांगा उलोवपाक लागला. आनी मुख्यमंत्री ओगी ती आयकता. आपल्याच लोकांच्या विरोधात जर अशी गरळ अशा तरेचे जर एखादो मंत्री आपलो हें करता जाल्यार काडून उडोवपाक जाय मंत्रिमंडळांतल्यान. तूं जाय त्यो डिसिजनां घेतलो आनी लोकांक प्रोटेस्ट करपाचो अधिकार तूं दिवचो ना? लोक उलोवचेच ना आनी लोकांनी उलोवचें ना, उलोवप ना अशें कितें आसा? तुज्या भंयान लोकांनी ओगी रावपाचें? एक गजाल आसा, गोंयचे लोक खूब शांत. आतां ह्या पयलीं दोतोरांक तूं कशे तरेन वागयतालो तें सगळ्यांनी पळयलां. दोतोरांचे बाबतींत तूं कसली हमरी तुमरीचेर येतालो तें लोकांनी पळयलां. तूं तांकां कसो कसपटा समान वागणूक दितालो तेंय लोकांनी पळयलां. ते दोतोर ओगी रावले, ते नर्सींग स्टाफ ओगी रावले, हॉस्पिटलाचे स्टाफूय ओगी रावले तुजे पाशेस काडून. पूण जे दिसा एका डॉक्टराक सगळ्या मुखार, एका सिनियर डॉक्टराक सगळ्या मुखार जेन्ना तुवें ह्युमिलिएट केलो तेन्ना तुका जे कितें प्रायश्चित्त दिवपाचें तें त्याच डॉक्टरांनी तुका दिलें. आनी तें अशें दिलें की तुका माफी मागपाक लागली. माफीवीर केलो तुका. तो माफीवीर परत जावं नाका. आतां जेन्ना लोक तुज्या खरेंच प्रत्यक्ष जेन्ना दारांत येतले न्ही तेन्ना कोण आसचे ना तुका थंय प्रोटेक्ट करपाक. ते पुलिसांकूच हाडचे पडटले. आनी सत्तरीचे लोक इतले पिशे ना की तुज्या सगळ्या हातूंत ते येतले आनी तुका आपल्याच भावांक आनी आपल्याच राज्यांतल्या लोकांक त्यांच्या विरोधात ते शस्त्रां घेवन उबे रावतले बी अशी तूं कांयच अपेक्षा करूं नाका. लोक इतले मूर्ख कोण ना.
आनी 70चे लोक तर खूब तूं जशें चिंतता तेच्या परस कितले तरी पटींनी ते शाणे आसा. तांणी खूब पळयलां. ते आतां पर्यंत वेगवेगळ्या तरेची सप्रेशनां पळयल्या 70च्या लोकांनी आनी तातूंतल्यानच ते उबे रावले. आयज तुज्या दावणीक बांदून ते नसते चुकीची पावलां त्या उगारपाच्या परिस्थितींत ते लोक ना. ते शिकल्या सवरल्या आनी विचार करपाची कुवत आयज तांच्या मदीं आयल्या. जी भाशा विश्वजीत राणे उलयता ही भाशा हें एक एक्स्ट्रीम पाऊल अशें म्हणचें पडटलें. 45,000 गरज पडली जाल्यार 45,000 खंय लोकांक घेवन तो राजधानीत येवपाक शकता. म्हणजे कितें? ह्याचो अर्थ कितें? म्हणजे अख्ख्या गोंयच्या लोकांच्या विरोधात तूं तुजी सेना उबी करतलो आनी लोकांक तूं बूथ शिकयतलो. जे विरोध करता तांकां तूं काबार करतलो आनी जे लोक जे आपलो एक ताका हें म्हणटा हुंकार तो तूं चिड्डयतलो. म्हणजे तुज्या विरोधान कोणी उबेच रावपाचें ना. तुका जाय तें तुवें करपाचें आनी लोकांनी मात उगी रावपाचें. प्रत्येक सरकार आनी प्रत्येक मंत्री हांच्या काळांत डिसिजनां अशीं खूब जाता. केजरीवाल हांणी घेतिल्ल्या डिसिजनाक लागून ताका ह्याच BJP सरकारान भितर उडयल्ले. आयज काल खंयचोच मंत्री आनी खंयचोच मुख्यमंत्री किंवा खंयचोच राजकीय हातूंतलो मनीस तसो मुक्त ना. आयज ना फाल्यां केन्ना नाल्यार केन्ना सगळे काळाची चक्रां उलटीं फिरता हें सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय. जर आयज एखाद्याक जाल्यार परत तें दुसऱ्याक अशी परिस्थिती आज ना फाल्यां येवपाक शकता. आनी विश्वजीत राणेन जी भाशा सद्या चलयल्या ती भाशा ताच्या फ्रस्ट्रेशनांतल्यान येता काय ताच्या भंयांतल्यान येता काय ताका दिसता की आपूण जें कितें केलां तें सगळें भायर आयलें जाल्यार आपणाक आनी कांयच जागा उरचें ना. मागीर आपूण अशे तरेची हे जंगल राज कायदो वापरून आपूण लोकांचो भंय घालून आनी प्रोटेस्टरांक धमकावन आपूण हें सगळें आतां न्यूट्रलायज करतलो अशें जर विश्वजीत राणेन दिसता जाल्यार अतिशय एक एका भिल्ल्या मनाचें ताचें तें एक द्योतक अशें म्हणचें पडटलें. लोकांच्या विरोधांत जेन्ना अशी भाशा एक मंत्री करता हें खूब गंभीर आसा, गैर आसा. हें केंद्र सरकारानूय हाची गंभीर दखल घेवपाक जाय. ह्या पयलीं लोकांनी खूब कितें कितें पळयलां. शेतकाऱ्यांचें आंदोलन सुद्दां हे तांकां विरोध करपा खातीर लोक कशे दुसरे आनी पर्यायी फोर्स कसो रस्त्यार दवरलो तेंवूय लोकांनी पळयलां. पूण कांय लोक शाणे आशिल्ले टोका मेरेन गजाली वचपाक दिल्यो ना आनी तातूंतल्यान कांय अनर्थ जाका म्हणटा ते टळ्ळे. आनी जर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक जर दिसता की अशे अनर्थ भविश्यांत टळपाक जाय जाल्यार विश्वजीत राणे सारके मनशाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवपाचें ताणें सगळ्यांत पयलीं पावल उखलपाक जाय. इश्टानो तुमकां मुद्दाम आनी एक याद करून दिता. शेळ मेळावलीक जेन्ना IITचो विशय थंय सुरू आशिल्लो, IIT प्रोजेक्ट थंय वचपाचो आशिल्लो तेन्ना ह्याच मनशान ह्याच विश्वजीत राणेन खूब मोठे तरेन अशें स्टेटमेंट केल्ले की आपूण पळोवन घेता, आपूण पळयतलो, कोण आडावपाक शकना, प्रोजेक्ट जातलोच आनी अशें आनी तशें खूब कितें. पूण जे दिसा शेळ मेळावलीचे लोक आयले मैदानांत देंवले आनी ज्या तरेन पुलिसांक सुद्दां पळचें पडलें थंयच्यान तेन्ना हो मनीस उपरांत ताची जी भाशा बदलिल्ली ती लोकांनी बरे तरेन पळयल्या. विश्वजीत राणेन लोकांचे पाशयेस केन्नाच ताजो अंत पळोवपाक जायना आनी ही भाशा तर वापरूंकूच जायना. आंदोलनकर्त्यांक आंदोलन करपाचो पूर्ण अधिकार आसा. तो तांचो अधिकार हो लोकशायेन तांकां दिला आनी तो अबादीत आसतलो आनी तो अबादीत रावपाक जाय. ही हुल्लडबाजीची जी भाशा आसा, दादागिरीची जी भाशा आसा ही लोकशायेंत अजिबात चलना. हाची जाणीवकाय आनी हाची याद ही राणेन कायम दवरुपाक जाय. जाल्यार ताकाच ताजें जें राजकीय भवितव्य आसा किंवा भविश्य आसा ताका बऱ्याक पडटलें. ह्या तोंडांनी आनी ह्याच भाशेन विश्वजीत राणे खंय तरी ताजी जी एक पिछेहाट जी चल्ल्या राजकारणांत ती आसा, चालू आसा आनी अशी जर भाशा करपाक लागलो जाल्यार ती आनी ताजी पिछेहाट ही कोण आतां रोखपाक शकचो ना. इश्टानो आमी हांगा थारतात. आमी सांगिल्ले विचार, आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार हो एपिसोड तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशीच ह्या विशया वयली तुमची मतां कॉमेंट बॉक्सांत घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.